नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आमचे बरोबर आज आसा हांगा आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब सुनील कवटणकार, आमचे कावन्सिलर फ्रॉम पणजी पणजी कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजी बाब लिओ फुर्ताद, सिनियर लीडर बाब सुरेन फुर्ताद, आमचे स्पोक्स पर्सन बाब सावियो कुटिनो, आमचे BLA जे वन आसा मुक्ता फोंडवेकर, आनी आमचे प्रेसिडेंट पणजेचे ब्लॉकचे प्रतिभा बोरकर. आनी हांव मागता सुनील बाबा कडेन की तांणी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साचो जो आज विस्तारीत हे आसा ते स्पश्ट करचें. गुड मॉर्निंग. आयची जी आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, SIR जी एक्सरसायज इलेक्शन कमिशनान फाटल्या दिसांनी स्टार्ट केल्ली आनी ते SIR सिस्टमॅटीक इंटेन्सीव रिविजन ऑफ इलेक्टोरल रोल केल्लो, ताजे अंतर्गत खुबशीं डिलिशन्स जाल्या आनी ती डिलिशन्स जी जाल्या ताजे फाटभुंयेचेरूच एक प्रोसिजर आसा की नांवां अजून पर्यंत जी इलेक्टोरल रोलाचेर आसा ती सपोज फेक नांवां आसत, फेक वोटर्स आसत. फेक वोटर दोन सेन्सान जाता. एक म्हणल्यार ते नॉन एक्जिस्टंट वोटर ऑर जे वोटर शिफ्ट जाले आसत जाल्यार ते डिलीट करपाक मेळटा. आनी जर कोणें तांचेर ऑब्जेक्शन फॉल्सली काडलें जाल्यार तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसता हियरींग एटेंड करप आनी आपले डॉक्युमेंट्स जे प्रिस्क्रायब डॉक्युमेंट्स आसता ते सगळे प्रोवायड करप आनी प्रूव करप की दे आर जेन्युइन वोटर्स म्हणून. काँग्रेस पार्टीन डिटेल्ड, हांव तुमकां पणजेच्यानूच स्टार्ट करता कित्याक हांव दोनूच मतदारसंघाचे एग्जाम्पल घेता, नॉर्थाचो एक आनी सावथाचो एक. नॉर्थाची जी राजधानी कॅपिटल सिटी पणजे आसा आनी सावथाची जी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा मडगांव, हाजे दोनूच हाजेर आमी तुमकां विस्तारान सांगतले. जाल्यार काँग्रेस पार्टीन डिटेल सर्वे केलो पणजे मतदारसंघान आनी अशें लक्षान आयलें, आमची जी काँग्रेस पार्टीची टीम आसा, ब्लॉकाची टीम आसा, तांचे अशें लक्षान आयलें की कितलेशेच वोटर्स जे शिफ्ट जाल्या पणजेच्यान अशे वोटर्स अजुनूय इलेक्टोरल रोलाचेर रिफ्लेक्ट जाता. आतां पयलीं म्हणल्यार SIR जेन्ना जाला आनी इलेक्शन कमिशन सांगता की वोटर रोल स्ट्रीमलायन करपाक तांच्यांनी तो ड्रायव केला म्हणून, तें जालां आसतना अशे वोटर्स डिस्पायट ऑफ दॅट SIR रिफ्लेक्ट जावप, हाजे वयल्यान द एंटायर प्रोसेस ऑफ SIR comes under question mark, serious question mark, whether the SIR was carried out to delete the voters who are pro opposition काय म्हणून एक प्रश्न निर्माण जाता. आमी देशभर चित्र पळयलां, BJPन कशें SIRाचो फायदो घेतला आनी कशें आमी BJPचे लिडर्सांकूय पळयलां भाशण दिता आसतना आनी गायडन्स दिता आसतना, इन्क्लुडींग सम ऑफ द BJP MLAs आनी सम ऑफ देअर ऑर्गनायजेशनल लिडर्स, की ते सांगता की SIRाचो चडान चड फायदो घेया आनी ऑपोजिशनाचे वोट डिलीट करा. जाल्यार SIR हो एंटायर जो एक्सरसायज जाल्लो हो इलेक्ट्रल रोल रिवायज करपाक जाल्लो काय ऑपोजिशनाचे वोटर्स रिवायज करपाक केल्लो, म्हणल्यार वोटर्स कातरपाक. जो आमचो लिडर राहुल गांधी, देशाचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन, सांगीत आसा वोट चोरी चल्ल्या, वोट चोरी चल्ल्या. तुमकां थोडे एग्जाम्पल आमी गोंयान भर पणजेन दाखयता की वोट चोरी कशी करता ते. पयलीं म्हणल्यार जेन्ना ही वोटर्स आयडेंटिफाय केले आमची टिमीन भरपूर हार्डवर्क केला. BLAs जे आमचे आसा पणजे मतदारसंघाचे, पणजे ब्लॉक काँग्रेसची टीम आसा आनी तातूंत मुद्दम म्हणून हांव दोन आमची महिला कार्यकर्ता पार्टीची जी आसा, मुक्तमाला आसा, प्रतिभा बोरकर आहा, तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांचें अभिनंदन करता. कित्याक बिईंग वुमन दे हॅव शोन स्पायन टू गो आउट इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी अगेन्स्ट अ पर्सन whom BJP earlier fought and now they have accepted him, whom BJPत सुद्दां जे मनशाक भिता ताजे आज दहशत आसतना सुद्दां ही आमची महिला कार्यकर्ता फिल्डार गेल्या. तांच्यांनी अशे मतदार आयडेंटिफाय केले जे स्ट्रक्चरूच ना जो तांचो एड्रेस दाखयतालो, पण तरी आसतना इलेक्ट्रोल रोलाचेर ते वोटर म्हणून रिफ्लेक्ट करताले. चडशे करून पार्ट नंबर 10 पार्टो, पार्ट नंबर 16 आनी पार्ट नंबर 18 हे तीन जे प्रभाग आसा पणजे मतदारसंघाचे, हातून प्रॉब्लेम चड जाल्या. आनी एग्जाम्पल दिवपाचें म्हणल्यार A टायप गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आल्तीन बिल्डिंगूच ना, बिल्डिंग डेमोलिश जाल्या, पण वोटर्स ताजेर अजून दाखयता. ही फक्त एक बारीक तुमकां एग्जाम्पल दिता
जे जाग्यार स्ट्रक्चरूच ना पण वोटर्स आर स्टील बीइंग रिफ्लेक्टेड ऑन द इलेक्ट्रल रोल, जाल्यार सबंद मतदारसंघात असे कितले फेक वोटर्स आसतले हो प्रश्न पडटा. काँग्रेस पार्टीचे कसलेंच इंटेन्शन ना की जे वोटर्स आसा, जे लेजिटिमेट, जे जेन्युइन वोटर्स आसा तांचो मतदानाचो हक्क काडून घेवपाचो. ऑन द कॉन्ट्ररी, जे जरी फॉर्म 7 फील करून डिलिशन ऑफ ते वोटर्स मागल्या जाल्यार काँग्रेस पार्टीन आनी आमच्या लिडरांनी परत परत अपील केल्या की जर कोण जेन्युइन वोटर्स आसत तांच्यांनी फॉर्म 8 फील करून प्रिस्क्रायब्ड जे डॉक्युमेंट्स आसा जे इलेक्शन कमिशनान स्वता प्रिस्क्रायब केल्या एज पर दॅट तांच्यांनी आपली नांवां सेफगार्ड करून घेवपाची गरज आसा. पण आज जे चित्र आमी पणजेन पळयता दॅट इज अ व्हेरी स्केरी पिक्चर दॅट द ब्लॉक लेवल ऑफिसर्स जे आसा BLOs, बूथ लेवल ऑफिसर्स, तांचेर आज ट्रेमेंडस प्रेशर आसा फ्रॉम द लोकल MLA बाबूश मोन्सेरात हू ऑल्सो हॅपन्स टू बी द रेव्हेन्यू मिनिस्टर. आनी आज हे BLOs अंडर प्रेशर काम करता आनी इन्स्टीड ऑफ फॉलोईंग द प्रिस्क्रायब्ड लॉ, instead of adhering to the guidelines given by the Election Commission of India, they are forced to follow the guidelines of Panjim MLA Babush Monserrat and the BJP leadership, and we strongly condemn this. Specifically the BLOs of part number 10, 16 and 18, we are making a direct allegation that these 3 BLOs are taking dictates from the local MLA and the BJP leaders instead of following the law. जाल्यार आज हें डिस्क्रिमिनेशन कित्याक? जर काँग्रेसीचो वोटर आसत किंवा खंयच्यो विरोधकाचो वोटर आसत, ऑपोजिशनाचो वोटर आसत जाल्यार तांचेर जर कोण ऑब्जेक्शन काडत जाल्यार तांची सरळ नांवां एक म्हणल्यार डिलीट करतात. दुसरें म्हणल्यार तांचें परत नांव जर फॉर्म 8 एनरोल करपाक जाय जाल्यार तांकां सांगता ते गो एज पर दीस लिस्ट ऑफ डॉक्युमेंट्स प्रिस्क्रायब बाय द इलेक्शन कमिशन. मागीर तातूंत पासपोर्ट आसा, प्रूफ ऑफ आयडेंटिटीन पासपोर्ट आसा, आधार कार्ड आसा, रेशन कार्ड आसा, वोटर कार्ड आसा, ड्रायव्हिंग लायसन्स आसा, इलेक्ट्रिसिटी बील नॉट ओल्डर दॅन 3 months, वॉटर बील नॉट ओल्डर दॅन 3 months, टेलिफोन बील आसा, गॅस बील आसा, आय कार्ड इशूड बाय सेंट्रल ऑर स्टेट गव्हर्मेंट, पॅन कार्ड, बर्थ सर्टिफिकेट आनी 10वी आनी 12वीचे एज्युकेशनल सर्टिफिकेट, हें प्रूफ ऑफ आयडेंटिटी. मागीर ताका प्रूफ ऑफ एड्रेस मागता ते, तातूंत प्रिस्क्रायब्ड आसा पासपोर्ट, आधार कार्ड, रेशन कार्ड, वोटर कार्ड, ड्रायव्हिंग लायसन्स, इलेक्ट्रिसिटी बील नॉट ओल्डर दॅन 3 months, वॉटर बील नॉट ओल्डर दॅन 3 months, टेलिफोन बील, गॅस बील, आय कार्ड इशूड बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट, बर्थ सर्टिफिकेट, पेरंट ID प्रूफ आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट रेंट एग्रीमेंट विथ पॅन कार्ड कॉपी ऑफ लँडलॉर्ड. जाल्यार जर काँग्रेसचो मतदाराक डिलीट केलो आनी ताका परतो एनरोल करपाक जाय जाल्यार हे BLOs सांगता की गो एज पर दीस लिस्ट म्हणून, आनी ताका म्हणटा रेंट एग्रीमेंट हाड, तुजे लँडलॉर्डाचें पॅन कार्ड हाड. पण जे बिल्डिंगूच एक्झिस्टन्सान ना आनी ते वोटरांक डिलीट करची म्हणून मागणी जर आमचे काँग्रेसचे BLAंनी केली जाल्यार तांचे ते NOCचेर अलाव करताले नांवां परती एनरोल करपाक. NOC म्हणटा तो प्रकार हांगा खंयच प्रिस्क्रायब फॉर्मेटान ना. आमकांय कोणाकूच इनकन्विनियन्स करपाचो ना, बट अल्टिमेटली वेन वी आर लिवींग इन दीस कंट्री वी हॅव टू फॉलो द लॉ ऑफ द लँड, वी हॅव टू फॉलो वॉट इज प्रिस्क्रायब बाय द इलेक्शन कमिशन. जाल्यार ही डिस्क्रिमिनेशनाची भावना कित्याक? BJPच्या वोटरांक वेगळो कायदो आनी काँग्रेसीचे आनी विरोधक ऑपोजिशन पार्टीच्या वोटरांक वेगळो कायदो, ही गजाल कशीच आमी टॉलरेट करून घेवपाचें ना. आनी हे खातीर हांव स्पेसिफिकली सांगपाक सोदतां की अशी जर गजाली लक्षांत आयल्यो जाल्यार त्यो म्हाका दिसता देशाचे डेमोक्रेसी खातीर आनी देशाच्या संविधाना खातीर मारक ठरतल्यो. कित्याक निमाणें हें सगळें जें चल्लां तें इलेक्शना वयल्यान चलता आनी सरकार घडोवपाचेर चलता. जाल्यार ताजे फाटभुंयेचेर जर मतदारां कडेन जर आज असो खेळ केलो आनी अशें जर डिस्क्रिमिनेशन केलें पॉलिटिकल पार्टीचें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान हें वोट चोरीचें एग्जाम्पल आसतलें. तरी हांव म्हणटा आमचे जे पणजेचे आनी मडगांवचे सावयो बाब आसा, हांगा सुरेन बाब आसा, लिओ बाब आसा, ते तुमकां डिटेलान तांकां एक्सप्लेन करूं न्ही की कशें तांच्यांनी आयडेंटिफाय केले वोटर्सांनी, कशें तांच्यांनी डिमांड केलें तांचेर डिलिशन करचें म्हणून, आनी कशें हातूंत भितर इंटरफियरन्स सरकाराच्या वतीन आनी BJPच्या वतीन चल्ला पळय तें. लिओ बाब, प्लीज एक्सप्लेन वॉट इज हॅपनिंग इन पेंजीम सो दॅट पीपल ऑफ गोवा शूड ऑल्सो नो हाव BJP इज डुईंग द वोट चोरी. Good morning. First, I would like to thank all our media friends for taking a time out and attending this important press conference.
we started this exercise on 9 June exactly, precisely. So we started getting information that in many parts, especially in Altin, आमचे quarters आहात थिंगा A type, C type, मागीर GRP quarters, the buildings were demolished. I'm again stressing, buildings were demolished. They're not a stone in place. Still, more than 250 voters were shown in these 3 buildings. When we started this application process, for 30 days they sat on the matter because they did not have an excuse. No action was taken. We were forced to go to the CEO, Chief Electoral Officer in Altin, and bring to his notice and say that, sir, no action has been taken after filing application for deletion, Form 7. Then he directed the collector and the Mamladar and the BLOs to take action, and only after that the work started. And what does the law say? The moment a Form 7 is filed, within 15 days, the full process should culminate with hearing. So it starts with it goes to the BLO. BLO will then have a field verification. After field verification, report is submitted and the deputy collector has a hearing in which the voter is given an opportunity to produce his documents. This full exercise was kept pending for 30 to 40 days because they were trying to find a way to save these people. आता कितें even in Polytech quarters, even in आमचे electricity quarters, staff retired जालो. They already shifted, they've gone to Madkai, Priol and other places. But still they were shown their names. See, we don't want to trouble any voter. If somebody has shifted to Madkai or Kumbarju or Priol or Santa Cruz, wherever, you file a Form 8 and you will put your voting over there. You're not going to lose your voting right. But Panjim, the fate of Panjim has to be decided by Ponjekars. A person who is not residing in Panjim, who has already surrendered his quarters 10 years back, how can you be a voter and how can you decide the fate of the city? Secondly, we found a shocking incident in Part 1, Ribandar. There are 2 stone quarries which are owned by Tamba family and Sheikh Hassan family. At SIR time, around 200 votes were already removed from these quarries. Still another 57 names we managed to identify. When we made the application, the BLO sat on the file for last 30 days. After 30 days, he has rejected 29 names. I want to name this BLO, Mr. Prashant Kutikar. 29 names were rejected summarily. When we questioned him why these names were rejected without asking for hearing, he said, I have gone and identified that they are staying there. When we requested him on what basis you've identified, whether any documents have been produced by these people, he did not have answer. And all these are all migrant names who have shifted to Karnataka. We have even done that investigation. We are so sure. See, in all this, whatever more than 500 names we have identified in Panjim, 99.9% nobody has said that it is a false thing. Maybe 0.1% there might have been a mistake. I'm again stressing 99% people have admitted that they are not staying there or have shifted or they have not turned up for the hearing. So far, more than 200 names have been deleted at the deputy collector level, and proceedings are going on for the balance 3 names, 300 votes. So you want again, I'll share this with you of Part 1. The names which were deleted by the BLO, meaning were rejected by the BLO, is over here given. BLO field remark is rejected. So and another thing, this we have learned that this BLO, Mr. Kutikar, is a relative of the sitting punch. Now tell me, in any court of law, Amit Bab is a prominent lawyer, will tell you, the moment the judge even knows a person or is related to anybody, what do? They recuse themselves from the case. As in, they say, not before me. Why? Because there should not be a conflict of interest. So when you are related to a sitting punch member, will you do justice to your job? So we request that this particular BLO on immediate basis has to be removed and depute another BLO. Secondly, where the field verification has been done, you show the documents, no? त्याने लायटीचे बिल दाखवला, त्याने कितें आधार कार्ड दाखवला, ते कितें आहा तें हें आसूंक जाय न्हू. Now what is happening, I'll tell you. BLO is going with the concerned voter who is under investigation. For example, there was a case in Altin. The quarters, he has already surrendered the quarters. BLO called him in the evening. मागीर तो रातचो गेलो and he is telling the BLO, हांव थिंगा वयर रावता. The BLO has not even asked him to open the door and check whether he is staying in the quarters. The moment you surrender your quarters, you don't have the keys. So even this kind of chicanery is going on. He's just going and saying, how thing are BLO has given report and rejected our thing on this basis. In Part 1, Part 14, this is Mala area, and Part 30 in Tonka. These 3 areas,
around 70 of our applications have been rejected. 70. So put things in perspective. Last election, the winning margin was 683. The difference between the winning candidate and losing candidate. 70 is almost 10% of the winning margin. So every vote is crucial. So this is what jugglery is going on. So 70 votes of our applications are directly rejected. So we request that these three BLOs, part 1, Mr. Kuttikar, part 14 and part 30, be removed immediately and fresh BLOs be assigned, because they are all compromised and there are clear cases of conflict of interest. And secondly, another big game is going on. Even at the time of SIR, a lot of voters were added in flats in Tonka area, flats costing more than 2 crores. People who are working as car wash and people who are working as maids. This is a prominent building belonging to a prominent politician from Panjim. In his flats, he has given NOC, and on the basis of NOC, these people have been registered as voters. A person who not even earning 15,000 salary is showing as resident of a flat costing 3 crores. I don't want to elaborate more. You all know who these flats belong to. So how can you, as per the list of guideline documents, you cannot put a person on NOC. There should be a rent agreement. And even after the person has been put, has police verification been done? Has tenant verification been done? Collector's orders are clear. Any flat rented out, you compulsorily have to have tenant verification. Is this process done? The very fact a person being a car washer or something shown in a flat of 3 crores should immediately, the antenna of the BLO should, it should be activated. This is common sense. But these open, blatant things are going on in Panjim. So who are they scared of? So this is how आमच्या हे मागण्या आहा that action should be taken. The roles should be streamlined, sanitized, and only those who have voted the Panjim should decide the fate of Panjim. If you have gone out of Panjim, you file form it and you be a voter of Madkai wherever you are. Okay? फुडलो पार्ट तुमकां मडगांवां कितें चल्लां तें सावयो बाब सांगतलो. Thank you. Madgaon, similar situation or probably even worse than this Madba सारखे जाता. कित्याक SIR टायमार आमी कितले सुमार फॉलोअप करून हे जे इलिगल वोटर्स मेंटेन करपाचे जे प्रयत्न आशिल्ले ते आमी एक्सपोज केल्ले आसा. इन्सिडंटली इवन इन मारगांव 1 पार्ट नंबर 10 थंय बी जे लँड ओनर्स आशिल्ले तांचे स्ट्रक्चर्स आशिल्ले ल्हान ल्हान घरां आशिल्ले आनी थंय कितलेशे टेनमेंट्स आशिल्ले आनी ते टेनमेंट्स डॅमोलिश करून ते बिल्डींग येयली आनी बिल्डींग येयले उपरांत सुद्दां ते वोटर आहा ते तशे आसा तांकां डिलीट करपाक हें करनाशिल्ले आनी जेन्ना लँड ओनर्स आहा ते ऑब्जेक्शन्स फायल करता की बाबा ही घरांत ना आमची सो ह्या हेजेर वोटर्स ना इनस्पायट ऑफ दॅट ते मेंटेन केल्या आनी ताजे उपरांत आतां आनी ऑब्जेक्शन घालून थोडी डिलीट जाल्ली आसा तो एक्सरसायज आमचो चालू आसा. दुसरो म्हणटा पार्ट 15 म्हणटा आझाद नगर ऑपोजीट कोंकण रेल्वे स्टेशन हो सामको मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल पार्ट म्हणपा जाता. थंय दीस लँड इज ओनली अरावंड 2000 to 2500 स्क्वेअर मिटर हा लँड तो आनी कोंकण रेल्वे रिहेबिलिटेशन्स थंय आनी थंय 800 सुमार वोटर आसा. थंय 800 लोक सुद्दां अशें उबे रावले जाल्यार थंय लुगार ना 800 लोकांक उबे रावपाक समजलें प्लस मायनस आसता न्ही एनी फॅमिली. सो 800 सुमार वोटर्स आसता आनी थंय वोट कशें आसता दीज आर अलॉटेड बाय द कोंकण रेल्वे फॉर रिहेबिलिटेशन. सो जो ओरिजिनल अलॉटी आहा तो शिफ्ट जाला तेणें फ्लॅट घेतला घर घेतला कितले तरी आनी तो थंय शिफ्ट जाला ताजे टेनंट्स येयल्या. सो ह्या अलॉटीचें नांव आसा टेनंटाचें नांव आसा सेम घराचेर. हो टेनंट सपोज शिफ्ट गेलो सोडून गेलो दुसरे टेनंट येता जाल्यार तिवूय नांव एड जाता सेम मल्टी लेयर हें करून वोटर्स एड केल्ली आसा आनी डिलिशन म्हणटा जायना. आमी जेन्ना त्या BLO पार्ट 15 BLOक एक्सपोज केलो तेन्ना तो आमचेर फेक कंप्लेन करता की आमी ताका धमकी दिली आनी कितें मारतलो म्हणून जायत भाशेन हें केलें आनी खंय डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी मिटींग चलता आसतना आमी जेन्ना प्रूव करून दाखयलें की डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी असली मिटींगूच जावना आनी दॅट कंप्लेन इट सेल्फ वॉज फेक जाल्यार आजून पासून एक्शन जायना. FIR जालें आमचेर हायकोर्टान वचून ते FIR कॉज करपाक पडली आमकां पूण आज पासून ह्या BLOचें एक्शन जायना. हें कित्या खातीर कित्याक जो लोकल हें आसा पॉलिटिशन आसा जाका हाजर फायदो आसा तो हें सगळें असल्यांकडे करून घेता. आतां
आनी एक सामकें मोस्ट इंट्रस्टींग हें उगड्यार हाडपा सोदता एज फार एज SIR इज कन्सर्न. आतां आमचो एक SIR मॉनिटर ग्रूप म्हण आशिल्लो आनीक त्या ग्रुपाचो एक मेंबर बाब मेलवीन हाणें RTI घातली आनी RTIचे क्वेश्चन हांव वाचता आनी आन्सरूय सांगता तुका आनी तेजेर कळटलें हें जें एपील सिस्टम आहा तो कितले सुमार योग्य आहा काय म्हण. कायंडली प्रोवायड द फॉलोइंग बारीकसाणेन आयका. कायंडली प्रोवायड द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन अंडर द प्रोविजन्स ऑफ रायट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 रिगार्डिंग SIR रिविजन to 2026. Number 1, total number of appeals filed, taken up for hearing and decided under the special intensive revision SIR 2026 across South Goa district. Answer is, with regard to point number 1, it is informed that the total 748 appeals filed, heard and decided during the SIR 26, out of which one rehearing is under process. This is question number 1. Second, total number of appeals filed, taken up for hearing and decided specifically by the District Election Officer DEO South Goa under SIR process 2026. Answer is, with regard to point number 2, it is informed that total 748 appeals were filed, taken up for hearing, and out of which 37 applications are rejected as the applications received after the stipulated period of 15 days. And 710 appeals were decided, and further one appeal is under process. Number 3, total number of appeals filed, taken up for hearing and decided specifically by Deputy District Election Officer DEO South under SIR 26. And here the answer is, with regard to point number 3, it is informed that total 748 appeals received by the office of out of which 174 were heard and decided by Additional Collector 2 South Goa, and the same were reheard by the District Election Officer, and one number of appeal is under process. Now this is as far as the hearing was concerned. Now the last point, most interesting. Certified copy of the notification, circular, office memorandum, delegation order, authorization or any relevant official record by virtue of which powers were delegated, conferred or assigned upon the Deputy District Election Officer South to hear and decide appeals arising out of the SIR 2026. And the answer here is, with regard to point number 4, it is informed that no such notification, circular, office memorandum, delegation order, authorization or assigned upon the Deputy District Election Officer South Goa to hear and decide the appeals arising out of the SIR. What does this mean? Here you are saying you have heard, you have accepted appeals, some you have rejected because they are beyond the time, and finally you say you are not authorized to conduct such hearings. So even those that are rejected are first of all invalidly rejected. Those which are accepted also are invalidly accepted, because I mean without authorization. So what was this entire SIR process all about? So this is a big question mark. So this is how, first of all, unnecessarily people have been tortured by calling them for hearings, and finally they get nothing out of it. I had orders even of the collector. I have orders of collector where the collector has given orders that the name should be written. But in spite of that, these people were asked to file Form 6, fresh Form 6. So this is the entire exercise of SIR, what happened in Goa, only to target non-BJP voters, as Countercast has mentioned. हे मेन यहाँ जे नॉन BJP वोटर्स आशिल्ले तांकां खंय तरी रोला वयले भायर काडपाक हें जाल्लें आसा. आनी सो हाजेर पार्टी थ्रू आमी फूल हें घेतलें, एक्शन घेवपाचो आमचो हें आसतलो. म्हाका दिसता जो SIR जालो, that was supposed to be systematic intensive revision, but it is looks like systematic vote चोरी. टू आर लक हें जें जालें हें बेगीन जाल्या उपरांत एप्रिलान एक रोल आयला आनी जुलायन एक रोल आयला, एंड वी हॅव सीन दॅट नियरली 1.5 lakh वोट्स डिलीट जाल्या म्हणून. पर्टिक्युलरली इन सांताक्रूज आउट ऑफ 29,000 4,700च्या आसपास वोट डिलीट जाल्या.
आणि मेजॉरिटी ऑफ दीज वोट्स विच हॅव बीन डिलीटेड आर ऑफ मायनॉरिटी कम्युनिटी, पर्टिक्युलरली मायनॉरिटी कम्युनिटी जाल्या. आणि इट इज व्हेरी डिस्टर्बिंग बिकॉज आमी आज ते वोटर फोडल्या, म्हणजे जे आमी आज बूथ वायज घेवन बसल्या ते पळयत जाल्यार कितलेशेच वोटर्स आसा ज्यांनी वोटींग केल्या 2 फावटी तरी, आनी तांची नांवां डिलीट जाल्ली आसा. हूम आय नो, आनी पर्टिक्युलरली आमचे सगळे जे BLA आसा किंवा आमचे वॉलंटियर्स आसा ते काडटा. नाव द क्वेश्चन रिमेन्स इज BLO जे हें करता, आर दे गव्हर्मेंट सर्वंट्स ऑर नॉट, ऑर डू दे थिंक दे आर सर्वंट्स ऑफ दी मिनिस्टर्स ऑर दी BJP? कारण आज ज्या तरेन BLO काम करता अंडर प्रेशरायज जाल्या आसतूय ते, पण क्वेश्चन रिमेन्स इज दे आर एक्ट by adding votes or not deleting votes which are supposed to be deleted amounts to misrepresentation. Offense is ata, it is offense under the Representation of People's Act also and criminal offense also. कारण ज्या मनशाक वोटिंग रायट ना त्या मनशाक तुम्ही वोटिंग रायट करपाचो अधिकार दिता, आणि ज्या मनशाक वोटिंग रायट आसा ताजो वोटिंग रायट तुम्ही काडून घेता. नाव आय एम व्हेरी शॉक टू एक्चुअली सी ओनली सम बूथ वायज डेटा विच इज अवेलेबल विथ मी हियर, विच हॅज सम आर रिजेक्टेड आणि सम आर म्हणजे हांगा वोटर इज डायरेक्टेड टू फिल फॉर्म 8 अँड प्रोड्यूस द सेम. आतां म्हाका BLOंक हो प्रश्न करपाक जाय की सिस्टमॅटीक इंटेन्सीव रिविजन जाल्लें जाल्यार हे आयडेंटिफाय कशें जावंक नासलें? हाव वर दे मिस्ड दॅट दे आर नॉट स्टेईंग देर? हाव वर दे मिस्ड दॅट सम ऑफ देम हॅव शिफ्टेड देर? हाव वर दे मिस्ड दॅट ते तांचें डिलिशन जावंक जाय आसलें? वॉट सिस्टमॅटीक इंटेन्सीव रिविजन हॅव यू डन? सो दीज BLOs आर आन्सरेबल फॉर दीस. हांगा जी रिजेक्शन जाल्यार ती नांवां जर पळयत जाल्यार कळटा ती नांवां खंयची आसतली ती. आय डोंट वॉन्ट टू नेम पर्टिक्युलरली ऑर टॅग ऑर बी जजमेंटल अबाउट द नेम्स वीच आर हियर, बट दीस शोज दॅट BLOs हॅव मॅनिप्युलेटेड SIR रेकॉर्ड्स आणि तांणी जी नांवां घेतला वील हॅव टू रिपोर्ट दीस टू CO. दॅट्स हाव हीच पेज आसा. दीस इज विथ रिगार्ड्स टू आय थिंक पार्ट 1 तीस 60 70 80 नांवांची हांगाच दिसता. This is only 80 names plus these names. These are about different part 80. Part 80. So 80 names which 800 900 चा एक part असता. 10% of the votes of that particular part, if you take one particular example, ही miss कशी झाली BLO त्या हे ना म्हणून. You have yourself made a comment now that they have to fill form 8. हांगा एक आनी एक comment आसा, and it is again shocking. Elector submitted that he is not currently residing at the above address. However, he was not informed by the BLO to shift the epic. Elector has submitted that he will fill form. तुका miss झाले कशें? How did you miss this? How did you again go there and find out? That means you have not gone. तुवें जें केला 30 BLOs I think were transferred by the minister overnight in and Panji using his power as a revenue minister. I think this has been done systematically all over Goa. हे आमी सामकें सिरियसली घेतला. BLOंक म्हाका एक वॉर्निंग दिन दिसता आज की तुमी जर हे पॉलिटिकल बॉसीसाच्या अंडर ऑर्डर घेवन करता आसत, वी आर नॉट गोइंग टू बी टेकिंग इट जस्ट बाय सिटींग डावन हियर. We will report these to CEOs. We are going to report the CEO. We are going to make a complaint if required. जशें तांचेर फेक FIR केल्ले, तुमचेर फेक FIR जावचे ना, तुमचेर सिस्टमॅटीक FIR जातले फॉर रिप्रेझेंटेशन अँड मिसरिप्रेझेंटेशन अंडर रिप्रेझेंटेशन ऑफ पीपल्स ॲक्ट ऑल्सो. सो प्लीज बी केअरफूल. आतांय जे लोकांनी मिस केला, जांची नांवां डिलीट जाल्या, आमच्या ब्लॉकां कडेन वचचे, आमच्या ऑफिसांनी वचचे. गोंयभर आमी ते केलाय आनी नंबरूय दिल्लो आसा. तो नंबर परत एकदां आमी तुमकां सर्क्युलेटूय करता. वचचे, जर नांव डिलीट जालां रॉंगफुली ते पळोवचें आनी ते फॉर्म 6 भरचे. वी वील असिस्ट यू इन डुईंग दॅट. जांची नांवां खरीच डिलीट जावपाक जाय ती आज सांतिनेजूय बिल्डिंगे मोडला, पण थंय आसा खंय आमकां डिटेल मेळ्ळा की सांतिनेजच्या बिल्डिंगा आतां म्हणल्यार थंय नांवां अजुनूय आसा. जर बिल्डिंगूच ना जाल्यार वोटर आसतलो कसो? So he has to shift to his residence or somewhere else. This is a criminal offence. I want to warn the government authorities who are involved in this exercise to be careful, and we will take this action whatever that is required. तुमचे कितें प्रश्न आसले विचार. हांव फायनली तुमकां कंक्लूड करता आसतना एकूच गजाल सांगता. म्हाका दिसता आमी मोर दॅन सफिशंट वीथ एविडन्स दोनूच मतदारसंघ नॉर्थाचो आनी एक सावथाचो पणजी आनी मडगांव हातूंतल्यान तुमकां सांगला. हांव पयलीं म्हणल्यार SIR अमितान आनी बाकीच्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे SIR वी हॅव टोटली एक्सपोज हाव इट हॅज बीन यूज्ड टू टार्गेट द जेन्युइन वोटर्स, wherein the voters
even the fake voters who are supposed to vote for BJP have been systematically protected by the election commission and the mechanism therein. आमच्या हांच्यांनी परत परत ऑथॉरिटीजा कडेन एकूच मागणी केल्या की आमची जी एलिगेशन्स आसा, आमच्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा त्यो तुमी ब्लायंडली एक्सेप्ट करनाका म्हणून. यू गो एज पर प्रोसिजर दॅट इज लेड डावन बाय द इलेक्शन कमिशन इट सेल्फ. सेकंडली आमी इंडिविज्युअलांक खंयच्याच टार्गेट करूंक ना, मतदारांकूय टार्गेट करपाचें कसलेंच इंटेन्शन ना, आमी करूंकूय ना. आनी BLOंकूय आमी टार्गेट करूंक ना आनी आमकां करपाचें ना इंटेन्शन. बट वी वॉन्ट we are targeting and questioning the process involved in this entire mismanagement or misrepresentation हें जें कितें चल्लां बाय द इलेक्शन कमिशन. गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड वोट चोरी जी चल्ल्या, इलेक्शन कमिशन स्पॉन्सर्ड वोट चोरी, ताजे बद्दल there are serious doubts on the correctness of the BLO's field verification, जे आमी तुमकां with examples आतां एक्सप्लेन केला. आणि फायनली वी आर डिमांडिंग द एविडन्स बिहाइंड रिजेक्शन फ्रॉम द EROs and AEROs of the claims that we have put. These are in brief आमी सांगपाचें जें सांगलां. फायनली जे BLOs आसा ते सगळे सरकारी कर्मचारी, आमकां खबर आसा इलेक्शन कमिशन स्पेशली वेन इट इज बीइंग लेड बाय अ ऑफिसर लायक ज्ञानेश कुमार इज अ कॉम्प्रमायज्ड machinery. We have seen in the nation what is happening, how election commission is shielding, protecting and promoting vote chori by the BJP. आणि गोंयान तरी हांव क्लियर मेसेज दिवपाक सोदतां की BJPक जर भ्रम आसत की आमी हें भितरले भितर करतले आनी कळचें ना म्हणून, द टायम इज चेंज. वी आर ऑल्सो वर्किंग व्हेरी प्रोफेशनली, वी आर ऑल्सो वर्किंग व्हेरी सिस्टमॅटिकली. आणि बूथ बाय बूथ प्रत्येक मतदारसंघान आमचे BLOs, आमचे जे BLAs आसा, त्याच प्रमाणे आमचे बूथ वर्कर आसा, हे सगळे कामाक लागल्या. तो एफर्ट तुमचें कांयच चलपाचें ना. तुमकां हद्दपार करपाचो जो निर्णय लोकांनी घेतला गोंयच्या, ताका आमी कंप्लीट सपोर्ट आमचो आसतलो. आनी आमी हाजे पयलीं बी सांगलां की गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी कायद्याचें पालन करचें. BLOs जे आसा तांच्यांनी सरकाराचें सांगणें कितले पर्यंत आयकचें, बेकायदेशीर ऑर्डरी तांच्यो आयकच्यो काय ना तो क्लियर विचार करपाक जाय. नाजाल्यार तुमी हिस्ट्री चॅक करा, जेन्ना बेकायदेशीर ऑर्डरी सरकाराच्यो आयकतात आनी जेन्ना सरकाराचो बदल जाता तेन्ना खुबशे जाणांक जेलीन वचचें पडटा. ती परिस्थिती हांगा येवची न्हय. गोंय देशभर आमी पळयल्या कितलेशेच BLOंनी अंडर प्रेशर येवन सुसायड केल्या. गोंयांत तरी ती परिस्थिती तितल्या पावूंक ना. आनी हांव मागणी करता सगळे BLO कडेन, तुमी संविधानाक रिस्पेक्ट करा, तुमी देशाच्या कॉन्स्टिट्युशनाक रिस्पेक्ट करा, तुमी कायद्याक रिस्पेक्ट करा आनी कायद्यान जें आसा तें करा. तुमी कोणाच्याच दबावा खाली येवं नाका, कोणाच्या प्रेशरा खाली येवं नाका. कित्याक जर तुमी अंडर प्रेशर येवन पॉलिटिकल मास्टरांक खूश करपाक गेले आनी आमचे हे प्रोसेसान जर खंयच तुमचे डिस्क्रिपन्सीज आनी तुमचे जर इनवॉल्वमेंट भितर सांपडलो बेकायदेशीर वोटरांक वांटोवपाचो किंवा फॉल्स रिपोर्ट सबमीट करपाचे, जाल्यार मागीर देशाच्या हितान, लोकशाहीच्या हितान म्हाका दिसता आमचे कार्यकर्ते फोर्स्ड आसतले तुमचेर क्रिमिनल केसीस फायल करपाक आनी एप्रोप्रिएट तुमचेर विजिलन्स केसीस फायल करपाक. आनी ती परिस्थिती निर्माण जावची न्हय आनी तुमी स्वताक त्रास करून घेवचो न्हय. कित्याक हें सरकार आतां फक्त कांय म्हयन्याचें उरलां, जाल्यार तुमचे कडेन मागणी आसा तुमी संविधान आनी देशाचो इलेक्टोरल सिस्टम सांबाळपाचें काम करा आनी कायद्या प्रमाणे वचा. आनी परत एकदां आमी जी काँग्रेस कनेक्ट म्हणून SIRाक हेल्पलायन लॉन्च केल्ली, ताचो नंबर परत एकदां फ्लॅश करता सबंद गोंयचे जनतेक पळोवपा खातीर. हो नंबर जावन आसा 7875 833 833. कोणाचेच नांवां जर चुकीन डिलीट जाल्यां, कोणाचे चुकीन हें केलां, कोणाक प्रॉब्लेम आसा, कोणाची रिफ्लेक्ट जायना इलेक्ट्रॉल रोलाचेर आनी कितेंच तांकां मदत जाय पडली, जाल्यार तांच्यांनी आमचे टिमींक कॉन्टेक्ट करचें. आमचे जे लोकल बूथ लेवल, ब्लॉक लेवल ऑर्गनायझेशन आहा, दे वील एसिस्ट देम इन वॉट एवर मॅनर पॉसिबल. आमकां वोटर खंयचोय आसूं, तो आमचो वोटर आसूं किंवा BJPचो वोटर आसूं, आमकां ताजो मतदानाचो हक्क, आमकां जो संविधानान ताका वोटिंगाचो हक्क दिला, आपलो प्रतिनिधी, आपलो रिप्रेझेंटेटीव, आपलो MLA, आपलो MP निवडून हाडपाचो जो हक्क दिला, तो कोणाचोच काडून घेवपाचो ना. तो आमचो मतदार आसूं नाल्यार तो दुसरे पार्टीचो मतदार आसूं. BJP असलें बुरशें राजकारण आमी केन्ना करूंक ना.
लोकशाही जर सांबाळून उरतली जाल्यार प्रत्येक मतदानाचो हक्क मतदाराचो प्रोटेक्ट जावन उरूंक जाय. ताणें मागीर आपले विचार करचो, परिस्थिती कितें चल्ल्या ती आनी ताणें जाय ताका वोट करचो. ताजेर इट इज हीज चॉयस. कोण कोणाचे तकलेर गन धरून वोट मार म्हणून सांगूंक शकना आनी आमकां तें करपाचेंय ना. फक्त मागता की जें कायद्यान आसा तें BLOनी फॉलो करचें. आनी परत रिपीट करता की पार्ट नंबर 10, 16 आनी 18 जे BLOज आसा तांकां इमिजिएटली रिप्लेस करचें, ना जाल्यार तांचेर एप्रोप्रिएट एक्शन घेवचें. आनी ही मॅसेज गोंयभरचे BLOंक आसा, तांच्यांनी कान उगडून परत एकदां सांगता, तुमी कायद्याचें पालन करा, तुमी संविधानाचें पालन करा आनी इलेक्ट्रल सिस्टम हो आमच्या देशाचें फावंडेशन, हाची बुन्याद हालोवपाक दिवं नाका. तुमचेर मोठी जबाबदारी आसा इलेक्शनां सारकी घडची म्हणून. कित्याक जर आज आमच्या देशान अशी वोटचोरी जाली आनी पब्लीक मॅन्डेट जर हालयलो आनी इलेक्शन सारकी जमना जाल्यार आमच्या देशाची परिस्थिती फेल्ड स्टेट आसा सोमालिया, येमेन, सिरिया, पाकिस्तान हाजे भशेन जावपाक वेळ लागचो ना. आनी ती ना जावची हाची जबाबदारी प्रत्येक BLOचेर आसा. हें तुमी लक्षांत दवरचें. थँक्यू. सुनील, म्हाका सांगपाक जाय, SIR प्रोसेस हो सगळो ऑलरेडी सोंपलेलो आसा. सो तरी आसतना हे मिस्टेक्स म्हणटा कॉन्स्टिट्युएन्सीन भायले म्हणजे आवटसायडर म्हणजे अरे तेंच आमी तुमकां सांगपाक सोदता. आतां जेन्ना आमचे हाजे प्रमाणे इलेक्शन कमिशनरूय गोंयांत येवपाचो आसा, ज्ञानेश कुमार, आमी खबर आसा आमकां तो अंडर ट्रेमेंडस प्रेशर आसा अमित शहाच्या, मोदीच्या, आनी तो कम्प्लिटली कॉम्प्रमायज आहा म्हणून. पण आमकां देशाचे वेवस्थेचेर, इलेक्शन वेवस्थेचेर तितलो तरी विश्वास दवरचो पडटा आनी तो प्रत्येकान दवरचो. म्हणून SIR जर करून सुद्दां 6 वर्सां डेमोलिश जाल्ले बिल्डिंगेचे जर मतदार इलेक्ट्रल रोलाचेर रिफ्लेक्ट जाता जाल्यार कसलो SIR? कसलो SIR? SIR करून कितें केलें? जे जेन्युइन वोटर्स आसले तांची धांवपळ केली, तांकां घाम काडलो. जे खरेंच लेजिटिमेट वोटर्स आसले, तांचे सगळे डॉक्युमेंट्स आसले, तांची जनरेशन हांगा रावता. पण हे जे फेक वोटर्स आसा, हे जे BJPचे आमदारांनी, लिडरांनी घाल्ले वोटर्स आसा, ते वोटर कशे डिलीट जाले ना SIRान? हाजे वयल्यान तो प्रोसेस फूल एक्सपोज जाता न्हय. तूंच सांग, 6 वर्सांची बिल्डींग डेमोलिश जाल्या, SIR पयर केला मरे, 1 वर्स समना कंप्लीट जाल्यार 6 वर्सां पयलीं डेमोलिश जाल्ले बिल्डिंगेंतले वोटर कशे उरले? हाजे वयल्यान SIR हो सिस्टमॅटीक इंटेन्सीव रिविजन ऑफ वोटर रोल नासलो. हें सिस्टमॅटीक इनिशिएटीव टू कट शॉर्ट ऑपोजिशन वोट्स आसले आनी प्रोटेक्ट BJP वोट्स. हें हातूंच्यान क्लियर जालां. एक एग्जाम्पल दिवपाचें म्हणल्यार तुका ही जी डिलिशनां आतां आमी ऑब्जेक्शनां घातल्या उपरांत जाता, ही जी एडिशन्स किंवा आतां फॉर्मेट भर म्हणून ट्रान्सफर कर म्हणून जी आतां जाता, ही मिस कशी जाली होय प्रश्न आसा. SIR जालो कसलो? सो दॅट मिन्स इट हॅज नॉट बीन डन, द एक्सरसायज हॅज नॉट बीन डन प्रॉपरली. BLOजान खंय तरी कॉम्प्रोमायज केल्या, घरा बसून केल्या आनी आपल्याक जाय तशें केलें अशें दिसता. कारण ही इज एडमिटींग हिमसेल्फ की आपूण इन्फॉर्म करनाशिल्लें म्हणून. दीस इज अ रिपोर्ट फ्रॉम CEO. This is not our report, this has come from CEO's office. Nearly 80 वोट्सांचे disputes आसा. Why this 80 votes is 10% and जिखता कितले हांचे आमदार? 400, 300, 200 मतांनी जिखता. This is enough to make a person who is not eligible to win by manipulating this system. This is what we are saying की आज 32% जर हातूर BJP जिखता जाल्यार हे मॅनिप्युलेशनान जिखता. हे मॅनिप्युलेशन जावपाक जायना आनी गोंय वाचोवंक जाय जाल्यार हें पयलीं सगळ्या जाग्यार घालचें पडटलें. आनी दॅट एक्सरसायज हॅज बीन डन. आय एप्रिशिएट वॉट हॅज बीन डन बाय मिस्टर फुर्तादो अँड द टीम अँड द ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ पणजी. कारण तांणी ज्या तरेन हें काम केलां हेंच आमी रेप्लिकेट करून गोंयभर करता आनी तें सुरवातूय जाल्लें आसा. आनी काँग्रेस पक्ष बांदील आसा नॉट जस्ट फॉर वोट आर वोटर्स, फॉर एवरी गोवन वोटर हू इज एंटायटल्ड टू वोट शूड गेट दॅट वोटींग रायट. अँड एवरी वोटर हूज नेम हॅज बीन डिलीटेड, whose name should be deleted for the purpose of letting genuine voters select their MLA or elect their MLA who is entitled to be elected. ओके सुनील, म्हाका सांगता BLOs आसता पळय ते गव्हर्नमेंट सर्वंट आनी जे वोटर आसा पळय तितून गव्हर्नमेंट सर्वंट तेच्या खातीर ना पळय, गव्हर्नमेंट सर्वंट BLOज गव्हर्नमेंट सर्वंटूच आसतलो न्ही. नाल्यार तुका आनी म्हाका काय गव्हर्नमेंट BLO करचें ना. सेकंडली गव्हर्नमेंट क्वॉर्टर्सान गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा म्हणून आतां पुलीस क्वॉर्टर्सान रावता, तोय गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हणून खंयचे दुसरे गव्हर्नमेंट सर्वंटान क्रायम केलो जाल्यार ताका धरप ना ताणें, ताका सोडपाचो दिसता. तुवें गव्हर्नमेंट सर्वंट, आपूण गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हणून सांग मरे.
अरे हांगा प्रश्न कोण गव्हर्मेंट सर्वंट ना, लोक रिटायर जावन गेले थोडे लोक आनी घरां बांदली गव्हर्मेंट कडच्यान रावताले ते शिफ्ट जाले. हांव तुका आमचें एक्झाम्पल दिता. स्वता हांव भाटल्यान जेन्ना आय वॉज बॉर्न, आय वॉज टू माय पेरंट्स वर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज. आमी भाटल्यान रावतालीं, आमी घर बांदलें, आमी शिफ्ट जालीं दुसरे कडेन. आय कॅनॉट कीप माय वोट इन भाटल्यान न्हय दॅट टायम. आय एम जस्ट टेलिंग यू, गिविंग यू एन एक्झाम्पल. अशे जे लोक रिटायर जाले किंवा कोण घरां बांदलीं, कोण दुसरे कडेन रेंटाक गेले, शिफ्ट जाले, फॅमिली व्हडल्यो जाल्यो, ते लोकांचे वोटर हे उरले आनी ते उरून ते SIR-आनूय क्लियर जाले ना. हो आमचो मुद्दो आसा सांगपाचो. कोणाची ते इलेक्शन कमिशनान सोदून काडूंक जाय न्ही. वी आर ट्रायंग टू जे वोटर आमकां मेळटा कॉन्क्रीट. आतां जशें लिओ बाबान सांगलें कोण खोर्ले गेले जाल्यार वी आर ऑल्सो ट्रायंग टू फायंड आउट वेदर दे हॅव डन मल्टिपल वोटींग. अवर दीस टायम वी आर वर्कींग ऑन अ व्हेरी प्रोफेशनल मोड. वी आर ऑल्सो गोईंग मेथोडिकली booth by booth and going through all these things, so we will not leave a single stone unturned to defeat BJP in Goa. सुनील बाब, तुम्ही आता जे लिगल स्टँड घेतला, तुम्ही म्हणला एक आम्ही सगळे बिहेवियराक वॉर्निंग करता, तुम्ही एज पर प्रोसेस करा म्हणून. पण इलेक्शन्स इज जस्ट राउंड द कॉर्नर नाव, लेस दॅन 5 months पॉसिबली. सो तुम्ही कितें डेडलायन दितले ह्या टायमार करा नाल्यार तुमचे लिगल एक्शन जातले इफ यू फायंड. पळय डेडलायन दिवपाचो प्रश्न येना. प्रत्येक BLO जो आसा, सरकारी कर्मचारी जो आसा, ताका आपली डेडलायन कितें ती खबर आसूंक जाय, प्रिस्क्रायब बाय दीज ऑथॉरिटीज. सेकेंडली आमी तांकां वॉर्निंग अशी न्हय ती, वी आर कन्सर्न अबाउट देम बिकॉज आमकां फाल्यां ते आमचेच भाव, ते आमचेच गोंयकार जे BLOज आसा, गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसा, ते कितें व्हडले पयशेकार, व्हडले बिग शॉट्स न्हय ते सादे बहुजन समाजांतले आनी बारीक पोस्टाचेरूच आसलेले लोक. तांकांय केसीच्या कोर्टाच्या कचाट्यांनी धुकलपाची कोणाक इच्छा ना. पण फाल्यां जर तुमी अंडर प्रेशर येता आनी जर BJPचे तुमच्या लिडरांक खूश करपा खातीर कितेंय जर करता जाल्यार तुमी देशाचें इलेक्शन हें देशाची फावंडेशन म्हणल्यार तुमी देशाची बुनयादूच जर हालयता आनी जर तुमी भितर सहभागी जाता जाल्यार म्हाका दिसता खंयच्याच देशाच्या नागरिकाक हें टॉलरेट करपा सारकें आसचें ना आनी कोण तें टॉलरेट करचो ना. सो देन देर वील बी रिएक्शन. फॉर युअर एक्शन द रिएक्शन वील बी केसीस. Cases may be vigilance cases may be criminal cases may be civil suits, but whether these government employees फाल्यां हे BJPचे लोक तांकां वांटोवपाक येतले केसीनी घालतले तेन्ना रिटायरमेंट पर्यंत तुमचेर चलतल्यो. कित्याक तुमकां करूंक जाय? तुमी कायद्यान वचा न्ही. आमी कितें तुमकां आमी सांगता म्हणून बेकायदेशीर करून सांगना. आमी तुमकां सांगता जो कायदो एक्झिस्टन्सान आसा तो स्ट्रिक्टली फॉलो करा म्हणून. पॉलिटिकल ना तांच्यांनी हो तुका तेच सांगता न्ही. प्रत्येक सरकारी कर्मचाऱ्याक खबर आसूंक जाय की ताका सॅलरी टॅक्स पेयर दिता म्हणून. BJPचें ऑफीस दिना, BJPचे कमिशनांतल्यान तांकां पयशे वांटो येना. तांकां जर तातूंतल्यान वांटो येता जाल्यार तांच्यांनी तांचें आयकचें. तांकां जर पगार जर टॅक्स पेयरा कडल्यान येता जाल्यार तांच्यांनी टॅक्स पेयराचो देशाचें हित राखचें. लोवस्ट लेवल न्हू ऑफिसर आहा पळय ते बळी पडटा पॉलिटिकल प्रेशराचेर जाल्यार पळय कितें म्हणटा हे लो लेवलाचे व्हडले व्हडले ऑफिसर बळी पडटा एका पॉलिटिकल प्रेशराक. हेंचें कितें ना तुका अरे बाबा तांच्यांनी तेच खातीर आमी तांकां क्लियरली सांगता न्हय की तुमी कायद्याचें पालन करा. तुमी कायद्याचें पालन करता आसतना जर कोण तुमचे वाटेक येता जाल्यारूय आमचे नजरेक हाडून दिता. वी वील स्टँड बाय ऑल दोज BLOs who are being targeted by BJP leaders and MLAs. I am telling you on record in front of everyone. Even if the government takes false action on them, तांकां सस्पेंड करपाक गेले, कितें करपाक गेले, we will provide you whatever support required, but don't fall prey to pressure tactics of the BJP. तुका सांगपाक कारण ते BLO म्हणल्यार कितें, एक कोण पणजेचें एक्झाम्पल कोण कादर म्हणा बाबुशाच्या ऑफिसांतलो तो थंय येता आनी हियरिंगाक बसता. हू इज कादर? इज कादर फादर ऑफ द इलेक्शन कमिशनर? सांग बरें म्हाका. कादर इज BLA? हू इज कादर? हाव कादर इज बीइंग एंटरटेन फॉर द हियरिंग्स फॉर द वोट डिलिशन? This is the interference I am telling you that is to be stopped. This political interference cannot be tolerated. If tomorrow Pratibha is going or Muktamala is going or Leo is going, they are going in capacity of BLAs, authorized BLAs. हांव सांगपाचें तुका म्हणल्यार कोण मिनिस्टराचो कोण प्यून, मिनिस्टराचो कोण ड्रायव्हर तो वता थंय आनी हियरिंगाक बसता आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आर एंटरटेनिंग देम. दीस कॅनॉट बी टॉलरेटेड. कायदो म्हणून कितें आसूंक जाय. तूं तें समजूं नाका की एक बारीक ऑफिसर कसो प्रेशर हँडल करतलो काय म्हणून. बॉम्बे जेन्ना टेररिस्ट अटॅक जालो एकटे तुकाराम उमळेन टेररिस्टाचे गन ओडून काडले आपल्या जिवाची पर्वा करनासतना. तो कोण कमिशनर नासलो पुलिशेचो, तो सादो कॉन्स्टेबल आसलो.
ही पूट इज कंट्री फर्स्ट, ही पूट इज नेशन फर्स्ट, ही सॅक्रिफायड इज लायफ. आज तीच परिस्थिती आसा देशाचेर. आज देशाचें फावंडेशन इज अंडर थ्रेट, अवर डेमोक्रेसी इज अंडर थ्रेट, अवर कॉन्स्टिट्यूशन इज अंडर थ्रेट. म्हणून सांगता हांव, एवरी BLO हू इज अ लो रँकींग ऑफिसर हॅज टू बिकम तुकाराम मोमडे टुडे. ही हॅज टू टेक दॅट बुलेट, ही हॅज टू हँडल दॅट प्रेशर अँड टेल पॉलिटिकल बॉसीस की आय विल गो एज पर लॉ. जाल्यार तो देश उरतलो. प्रत्येक जाण BJPक भिले, हाका भिले, ताका भिले, कशें चलतलें रे? आतां सरनेमा जी आसा ती चेंज करीत आसा. नेपाळीन खंय तरी आतां थापाचे तारी केला आनी गुरकाचे डिसोजा केला. हाचेर तुमी कितें म्हणटले? पळय, हे सगळे जे प्रॉब्लेम आसा पळय, दीस इज इंटरलिंक्ड. This SIR, this objection by the BLAs for deletion, then addition process. आज जर थापाचो तारी जाता आनी गुरखाचो डिसोजा जाता, जाल्यार फाल्यां सपोज ते थापाचो तारी जाल्लो आनी गुरखाचो डिसोजा जाल्ल्या हाडून मोडके बिल्डींग नासलेल्या बिल्डिंगेन वोटर म्हणून घालो, जाल्यार ताका डिलीट करपाची जबाबदारी कोणाची? BLOची न्हय. हेंच सांगता न्हय हांव. ऑल दीस प्रॉब्लेम्स आर कनेक्टेड. आनी तें चॅक करूंक जाय की तालिगांव आनी पणजे नेपाली वोटर कितले आसा काय म्हणून, आनी ते केन्ना तारी आनी केन्ना डिसोजा जाले काय म्हणून. कित्याक तेच फाल्यां बोगस वोटींग करतले. हांगा प्रॉब्लेम कितें आसा, जे लोकांक सोयर सुतक ना गोंयचें, they will decide the future of Panjim, Taligaon or any other constituency. This is what has to be identified and stopped, and this is the responsibility of everyone, irrespective of the political ideology and the positions that you hold in the society. ताका एक जस्ट एडिशन करता हांव, जस्ट एडिशन टू युअर क्वेश्चन विच हॅज बीन आस्क्ड. एक्ट अमेंड केल्लो आसा, चेंज ऑफ नेम एक्ट, आनी कोर्टाक प्रोसिडींग दिल्ले आसात. बट कोर्ट इज एक्टींग इन टर्म्स ऑफ डॉक्युमेंट्स दॅट आर बींग प्रोड्यूस. हाजो अर्थ खंयचा खंय तरी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज इनवॉल्ड आसा भितर, तांकां ते फेक डॉक्युमेंट दिवपाक ऑर तांच्या नांवान ते डॉक्युमेंट क्रिएट करपाक. एंड आय थिंक दीस इज ऑल कनेक्टेड टू इलेक्शन प्रोसेस ओनली. कारण नायदर थापा नॉर गुरखा इज एंटायटल्ड टू वोट. आनी आमी पर्टिक्युलरली ताणें म्हणलां तशें, सुनिलान म्हणलां तशें, पणजे आनी तालिगांव ह्या दोनूच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हें पळयलां की हे जाता म्हणून. सो इफ दे आर नॉट एंटायटल्ड टू वोट, दे आर बींग मेड एलिजिबल टू वोट बाय चेंज ऑफ नेम्स. कारण ते मागीर डिटेक्ट जावचे ना म्हणून, कारण आमी सरनेमांचेर वतले म्हणून. वी वील नॉट लेट दॅट हॅपन. आमी वी आर युजींग AI प्रोसेस. सुनील बाबान जशें सांगलां तशें देर इज अ टीम वीच इज नाव एक्टीव इन फायंडींग आउट वॉट एवर दीस हॅज बीन डन. टेक्नॉलॉजी हॅज चेंज्ड. सो BJP शूड अंडरस्टँड वन थिंग की ही वोट चोरी जी चल्ल्या आनी फोटिंगपणां जी चल्ल्या, इन्क्लुडींग दीस कायंड ऑफ बॅकग्राउंड वीच हॅज बीन डन, दीस चेंज ऑफ नेम हॅज टू बी सिरियसली लुक्ड अपॉन अँड लुक्ड आफ्टर. आनी हांचेर ऑब्जेक्शन घालपाक जाय. आमी वेगवेगळे जे नांव चेंज किंवा जातीचे दाखले दिवपी हांकांय सांगता की तांची जे समाजाचे ऑर्गनायजेशन आसा तांकांय सांगता की हे तांणी हाजेर लक्ष दवरचें डेली बेसिसाचेर. कारण दीस इज नथींग बट टेकिंग अवे डेमोक्रेटीक रायट ऑफ अ एलिजिबल गोवन ऑर इंडियन वोटर टू वोट. इट इज ऑल इंटरकनेक्टेड. चडशी जाता चेंज ऑफ नेम. तुम्ही तेजेर नजर घातल्या? सगळ्याचेर नजर आसा, सगळ्याचेर नजर, 100% नजर आसा. तुम्ही जो व्हॉट्सॲप कनेक्ट नंबर हय. ज्यांची वोट्स डिलीट जाल्या किंवा इंटेन्शनली डिलीट केल्या, तांकां कितले दिसांचो टायम आसा? हे आतां इलेक्शन लागीं पावला, तेंचे एड जातले काय म्हणून वोटिंग रोलान? That is ongoing process. It is ongoing process. You can It is a continuous 1 month process. before election you can add the thing. It is an ongoing process. If somebody It is will go deleted, up to- file form 6. Yeah. थँक्यू. प्रॉब्लेम कितें आहा? थापाचे तारी जर तालिगांव चड जाय, बाबुशाक काटामंडू बसोवं पडटलें.